Can you tell us what is this rally all about? Glenn. Yeah, tell us about this rally. Yeah. Tell us about this peaceful candlelight. What do you have? So the problem is increasingly what's happening in Old Goa is this is a large parcel of land that is available to the real estate lobby. And every time the residents wake up, there is a new plan in place. There are large roads being built. Now they want to build large roads from Old Goa to Pilar running through Neora. But these things have to be discussed. You cannot just, you can't just wake up one day and have these things pushed upon you. So the demand here is to have a master plan. It's also to demarcate the boundaries around these monuments so that all these development plans do not disturb the monuments with their vibrations and with the flooding that will result from all the water coming down from Kadamba Plateau down into this flat area. It's already happening. This year the basilica's walls haven't dried. You can go and see it for yourself. Go and look at the walls. They're still wet and we are in December. This has never happened in the past. The demand is that we have a master plan developed by the government. What do you have to say about those panchayat members, some of the panchayat members who held a press conference yesterday and said that we needed this, we needed all this? No, see, I will just tell you something. That the majority of people who make a living out of Old Goa are the small hawkers and vendors who are all Goan, and they come from the surrounding villages. By having these large buildings and large housing complexes, it doesn't boost their livelihood. So we are talking about developing this heritage complex, much like the way Miramar has been developed as an open space, so that the small people earn their living from it. The larger the buildings are, it's not like they are going to be living in them. Their source of livelihood will be lost. Because if tourists stop coming here, it's the end of their livelihood. So we have to be very careful on how we frame these debates of who's winning and who's losing out. We're talking about the small people, we're not talking about the big people. Glenn. Yeah, this rally is quite peaceful. Yes, symbolic rally regarding the Old Goa Fest. Akke gaonche, akke amche, akke goinche log aaje ta punja because of COVID tadang yong yaona. पण आम्ही आज सोबत हे सांगू शकता हे सिम्बॉलिक दाखवून सुद्धा आमचे ओल्ड गोवा राखतले आमची हेरिटेज लागतली जाल्या आमकां पयलो म्हणलें एक मास्टर प्लॅन जाय ओल्ड गोवा आणि सेकेंडली हो आता गव्हर्मेंटान जो पीडीए डी नोटिफाय केला लोकांचे प्रेशरा प्रमाणे तसो गार्बेज प्लॅन डी नोटिफाय करूंक जाय बरेंच दर गव्हर्मेंट आमचे हेरिटेजा पासून चिंता जाय तेव्हा तेणी बेगीनच्या बेगीन हो गार्बेज प्लॅन डी नोटिफाय करचो सो विदीन 2 किलोमीटर्स गार्बेज प्लांट येऊक शकना हेरिटेज आणि ज्या गार्बेज प्लांटापासून तिने एक्वायर्ड केला त्या जाग्यापासून एक हेरिटेज वॉल हा ती गार्बेज प्लांटाच्या भितरल्यान वयता अजून पासून ते रुईन्स हा गव्हर्मेंटान पहिले चेक करचे आणि आम्हाला तेंका बेगीन बेगीन हो गार्बेज प्लांट बंद करचो आणि तसो आमकां बेगीनच्या बेगीन तेणी मास्टर प्लॅन दिवचो कित्याक ओल्ड गोवा जायते स्ट्रक्चर्स हा जे अजूनही नोटिफाईड झाले ना वॉटर्स फॉल आणि किती जायते हा तिने ते पहिले एक कमिटी काढून ते स्पेशल इन्स्पेक्शन करून त्याचे ते मॉन्युमेंट सगळे रिवाईव्ह करचे ताका लागून आम्ही सिम्बॉलिक प्रोटेस्ट केला हेच्या पुढे आम्ही आणि प्रोटेस्ट चालू दवरतले जे पोरी गव्हर्मेंट हे डिसिजन्स घेना ते पण चालू दवरतले काल काल गव्हर्मेंटान डी नोटिफाय करून देखून काल एक पंचायतीन प्रेस कॉन्फरन्स घेतले त्याचे तुमचे किती म्हणणे ती आता पंचायत जर तितून इन्वॉल्व नाली जाल्यार काल तेंका प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक नाका आसली आणि प्रेस कॉन्फरन्स म्हणले की प्रेस सगळ्या कितल्या प्रेसांक आपयली तेणी तेंचे स्टँड क्लियर करूंक जाय आसले बाबा दे आर फॉर नो फाल्यां कितले लोक एप्लिकेशन घालतले प्रायव्हेट बिल्डर सो प्रायव्हेटाक लागून तूं आख्खे गांव विकूंक शकना सर ऑलरेडी गव्हर्नमेंट हॅज डी नोटिफाईड दॅट पीडीए इश्यू एज फार एज ओल्ड गोवा इज कन्सर्न वॉट आर द अदर थिंग्स दे आर रिमेनिंग दॅट यू टू हॅव टू सी ओल्ड गोवा एज अ हेरिटेज साईट वॉट आर द अदर थिंग्स टुडेज कॅन्डल लाईट विजिल इज टू बी विजिलंट अबाउट ओल्ड गोवा because it is a world UNESCO's listed world heritage site where 7 churches are under world heritage as world heritage monuments apart from being ASI as well as the state archaeology monuments. Now that verbal assurance given that the PDA has been scrapped as far as vis-a-vis Old Goa is concerned, that they are not going to extend it beyond that, is a verbal assurance. We want the official notification, gazetted notification, then only we will believe. Okay? Because earlier many verbal assurances have been given and they have gone backtracked on that. Secondly, we are demanding
today 2 kilometers of no development zone around Old Goa. Okay, so in the master plan also we want that, because the master plan has not yet happened for Old Goa. We want master plan for Goa. It is for touristic purposes. It is for maintaining the historical monuments. We want the 2 kilometer zone has to be, no development zone has to be created. And apart from that, we do not want the garbage treatment plant over here. So with all these demands, we have met here as a kind of a mark of protest today on the Old Goa feast day. गोवा गव्हर्नमेंटान हेजेर बरें डिसिजन घेतलें कित्याक की सायबाची मिलाग्र जावन आसा. कित्याक आयज पर्यंत म्हाज्या तरी पॉलिटिकल करियरान अशीं डिसिजनां जावं हें तें केन्नाच जावंक ना. पूण हांव फस्ट ही मेणवात हातीन घेवन सांगता त्या सायबाच्या समोर आसा ही सायबाची पयली मिलाग्र जावन आसा. कित्याक 9:47 एग्जॅक्टली मिनिट्सांनी ही पिडीएची हें आसा ती कॅन्सल केली. दुसरें हांव सरकाराकूय देव बरें करूं म्हणटा. बाकीच्या माध्यमांनी खूप लोकांनी ही इंटरव्ह्यू पळयली, थोडे क्रिटिसायज करता, म्हाका तसल्याचे घेवन बसना. कित्याक फॅक्ट आसा तो उलयता आनी सायबा मुखार फॅक्ट उलयलो जाय सायबूय पावता आनी कितें वायट उलयता ताका सायबूय दाखयता. दाखय म्हणना पूण सायब इतको हें आसा, रोम सोडून तो हांगासर येयला. वाटिकन सिटीन हांवूय गेल्लो आसा रोमांक, दिसभर रावला. पूण हे गोंयचे ताका लायक जाले. गोंयची इतकी पवित्र भुमी, म्हणजे देवाची ससाय असलेली भुमीचेर ही सायबाची कूड घेवन ओल्ड गोवा रावली. आनी हांव खुबशा मिनिस्टरांचे अभिनंदन करता कित्याक तेंच्यांनी इमिजिएटली सीएमांक सांगून कन्विन्स करून हें केलें. आनी हेजें सगळें क्रेडीट ना बोमकाराक, ना विलेजर्सांक जा, ना एनजीओक, हें सगळें क्रेडीट हे वाती हातीन धरून हांव गोंयच्या सायबाक दिता. कित्याक आमी हिंदू सदींच मानता जात्रा आसली, फेस्टिवल आसलो की देव जागृत आसता. पूण ह्या दिसांनी नयनां आसली सायबाची, त्या तरेन सायब सुद्दां जागृत आसलो आनी गोंयच्या सगळ्या जनतेची मागणी तेणें आयकून घेतली. आनी हांव परत रिपीट करतां, ही सायबाची मिलाग्र जावन आसा. ना जाल्यार इतक्या डिसिजनां खंयच्याच सरकाराची आनी हें जावंक ना. आनी आमचे मिनिस्टर आसा, नांवां घेयना कित्याक खूब मिनिस्टरांनी बायट दिली. थोड्यांनी पर्सनली सांगलें, आमच्या रेक्टर फादरानूय रिक्वेस्ट केल्लो, जावं कितें उलयतना जावं मायकल लोबो चर्चील सगळ्यांची नांवां घेवप शक्य ना. पूण तेंच्या मोतीन मोतीन म्हणटा मनान मोतीन हे सायबान घातलेले आसा. एक संकट आमच्या सायबाचे कृपेन पयस जाल्लें आसा. अशेंच सगळे लोक एकवटान येवप, म्हाका खबर नासले कँडल लायट आसतली हें तें. म्हाजी एक ड्युटी आसली सायबाच्या नयनाच्या दिसांनी हें काम जालें. हे वाती हातीन धरून सायबाक हांव नमन करतां ह्या गोंयच्या सेंट फ्रांसीस झेवियराक. कित्याक म्हाका तेजी ताकद खबर आहा. आमी गोंयचे सगळे लोक तेज्या कुस्तार पोट भरता आनी तेतून हें नेगार वचप जावं वायट उलोवप हें म्हाज्या सारकेल्याक शक्य ना. हांव हांगासर एक कँडल घेवन रावला, एक पंच मेंबर म्हणून रावंक ना. परत रिपीट करतां, फक्त एक गोंयच्या सायबाच्या पांया कडेन रावल्लो आसा आनी म्हाज्या हिस्पान मिलाग्र जाल्ली आसा. आनी खरेंच सगळे जाण हांगासर आयकतले आनी तुमकां कळटले 9:47 ते सायबान तेंचे मतीन घालून हें क्लियर केल्लें आसा. असोच सायबान सगळ्या गोंयच्या आमच्या सगळ्या जाती धर्माच्या भावाचेर आपली ससाय दवरची. ससाय म्हणल्यार आशिर्वाद दवरचो. आनी हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. पूण ऑर्गनायजरा कडल्यान आयज हांवें परमिशन सुद्दां घेवंक नासलें, पूण म्हाजी ड्युटी आसली, खूब जाण रिक्वेस्ट केलो आनी एक कँडल हें म्हाजें हें जावन आसा. आयच्या सायबाक हांगासरल्यानूच आर्गां दिता हांव सायबाक. आनी अशेंच आमच्या ओल्ड गोवाच्या ना लागींच्या सरावंडिंगाच्या सगळ्या भाव भयणीचेर तेजी कृपा आसची, आशिर्वाद आसचो, तेजें ब्लॅसींग आसचें इतकें मागता. आनी हें कोण ओल्ड गोवाचेर वायट दृश्टी दवरता ते सायबा कडेन मागता हांव तेंची वायट दृश्टी काडची आनी बऱ्या मनान तेंचे बरे विचार घालचे. सायब सदींच पावतलो, देव बरें करूं. मिरीबाब एक सांग, काल एक पंच मेंबरांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली तुमच्या, तुम्ही पंच मेंबर तेंचो, 300 स्क्वेअर मिटराच्या प्रपोजलाक पिडीएन कित्याक घालपाक जाय तर? एकच म्हाजें मागणें, काल हांव खंयच्या हेजेर अगेन्स्ट आयज पर्यंत केन्नाच उलोवंक ना. खंयच्या टॉपिक वायट दिसता तेजेर हांव फुडें उलोवपाक येयला. दुसरो कोणें उलयता थोड्यांक ती नॉलेज आसना. जेन्ना कालचे हेका सांगलें की 300 मिटरांक कांय करूंक मेळना, पिडीए घालता कित्याक रे बाबा, कांयच करूंक मेळना. पिडीए कित्याक हांगा ओल्ड गोवा हाडपाक जाय प्रस्न तो. दुसऱ्या 300 मिटराक सांगता तर पिडीए जाय कोणाक? तेंच्यांनी सर्वे नंबर डिक्लेर करचे, सगळें करचें. म्हाजे पंचायतीचेर वायट ना, पूण एकच जाणा जाय म्हाजेर तर सेटबॅक तुमी क्रिटिसायज करीत. हांव मॅजिशियन ऑल इंडिया मॅजीक अकाडमीच्यान हें गार्बेजीक सुद्दां हांगा ब्लायंड फोल्ड केल्लें आसा. जाय जायत काला मॅजीक बीन तसलें हांव शिकोंक ना. ओरिजिनल मॅजीक पंचायतीचें दाखोवपाक जाय जाल्यार दाखयतलो, पूण असली हें करपाची गरज ना. बऱ्या हातून आमी रावया, सगळे पंचायती रावया, सगळे रावया. पूण म्हाका आयच्या दिसा हांव सांगता, म्हाजेर तर कोणी फॉल्स एलिगेशन आनी क्रिटिसिजम केलें जायत
काला मॅजीक आणि व्हाईट मॅजीक आहात ती दाखवपाक ओमकार फाटी रावचं ना. कितें इंटरव्ह्यू दिला पयर सुद्धा सत आहात तीत इंटरव्यू दिल्ली आहात ना जाल्यार साहेबाची मिलाग्र पळया. परत रिपीट करता 9:47 खंयच्या गव्हर्मेंटान खंयचे डिसिजन रिव्हर्स केल्ले आसा ते हांव लोकां खातीर हांवें पयरूच सांगलां. आतां तें ऑफिशियल ना पूण एक ऑफिशियल कायद्यान येवपाक जाय. तशें पळोवंक गेल्यार आमी मेंबर जातना प्रत्येक मेंबर शपथ घेता. शपथ घेतना तर कोण सारकें उलयता ऑफिशियल गॅजेटीच्या पेक्षा काल नोव्हेनाच्या दिसांनी ज्या मनशांनी सांगला तें हांव एग्री करतां. कित्याक ऑफिशियल गॅजेटी पेक्षा काल मिनिस्टरांनी आनी सीएमान जावं टी सी पी पी डी एच्या चेअरमॅनान सांगला ना तें हांव एग्री करता. कित्याक आमकां गोंयकारांचेर मिनिस्टरांचेर विश्वास दवरपाक जाय. कित्याक इतकें ते हें करूंक शकना. आतां गॅजेटीचेर तेंच्यांनी हाडपाक जाय कित्याक बाकीच्या सॅटिस्फॅक्शन जावपाक जाय. पूण म्हाका पूर्ण खात्री आसा की ते गॅजेट हाडटले म्हण आनी हांव सगळ्या लोकांक देव बरें करतां. म्हाका दिसता म्हाज्या त्या दिसा बायट दितकीत 1700 लोकांनी कमेंट्स घातले म्हाजो मोबायल फूल जालो. तेन्ना म्हाका कळून येयलें की ओल्ड गोवाचे लोक कुंभकाराक एकटेक सोडचो ना म्हणून सगळ्यांनी आपले रिप्लाय दिल्ले आसा. आनी अशें आमी एकवटान गोंयकार रावया. गोंयकार सदींच सुशेगा. तुमकां एक आतां म्हाजो चड टायम जातलो पळय. आमी सदींच कांतारांनी हेणी तेणी म्हणटा गोंय आमचें शितळ नितळ सुंदर सोबीत कायेचें. तेच्या बरोबर गोंय आमचें काँक्रिटाचें जावपाक जायना. गोंय तशें उरपाक जाय झाडां पेडांचें जावं बरें सुंदर हें पळोवपाक सारकें. ही कांतारां ना जाल्यार चेंज करची पडटलें. सुंदर सोबीत हें कित्याक गोंय म्हणटा फक्त दर्यावेळो आसा बिचीस आसा बरें हें आसा म्हणून आमी म्हणना. आमचे गोंयचे लोक बरे आसा पळय. आमी एकवटान वावरता सगळ्यांच्या फेस्टिवलान वयता आनी हांगासर सुंदर सोबीत म्हटलें जाल्यार सगळें आमचे बरें बरें तियात्रिसांनी म्हटलेलें आहा सुंदर सोबीत गोंय जाल्यार हांगा काँक्रिटाचे बिल्डींगे जाता खंय सुंदर सोबीत गोंय उरलेलें आसा. सुंदर सोबीत गोंय मागीर काबार जातलें. ओके गार्बेजीचे आतां पळय हें आसा प्रोब्लेम न्हू. हांव सगळें एकाच बरोबर घेना कित्याक ऑर्गनायजर आयचे डिफरंट आसले. हांव ऑपॉर्च्युनिटी घेवन ही वात घेवन हांव सायबाक आर्गां दिवपाक आनी ताका हें करपाक हांव येयल्लो आसा. तुमकां गार्बेजीच जाय जायत आमी व्हडलें हें करच्या पेक्षा आयज गोंयान सगळ्याक लोक भायर रस्त्यार सरलेले आहा. पूण आतांच म्हाका दिसता सरकारूय थोडी थोडी आयकपाक लागला कित्याक आमचें हेंवूय आयकून घेतलेलें. गार्बेजीचें आमचें गार्बेज म्हणजे मिनिस्टरा कडेन आमी उलोवया बरें बसया सगळे प्रस्न एका बरोबर सुटायो जावचे. पूण म्हाका दिसता आयच्या दिसानसून सायब तेंच्या मनान ती गार्बेज नाका म्हणून घालतलो अवश्य घालतलो. ते आसा तुमी आपयनासतना हांवें कँडल घेवन हांगा सायबाक आर्गां दिवपाक येतलो. देव बरें समीर बाब. आयज आमच्या गोंयचें सायबाचें फेस्त. सगळ्यांक हिंगा हाजीर जाल्ल्यांक आनी सगळ्या गोंयकारांक हांव गोंयचे सायबाचें हॅप्पी फिस्ट म्हणटा. आनी आतां फुडें एक्सपोजिशनूय बी येवचें आसा. आनी हिंगा ट्युरिजम जावं जायते यात्रेकार जायते गोंयकार आमी सदांच हिंगा ओल्ड गोवा येता. हो जरी तर गोंयच्या सायबाचो जागो सांबाळटलो जाल्यार आमी सगळे स्टेक होल्डर सगळे लोक एकठांय जावन बरी सुविधा करपाक सगळ्यांक फायदो जावपाक आमी एक मास्टर प्लॅन तयार करपाक जाय. येता त्या एक्सपोजिशन मनान धरून आनी हो मास्टर प्लॅन जो आसा तो RP 2021 दाखोवपाक तरी जाय. ना जाल्यार आमी गोंय ओल्ड गोवा सांबाळटले अशें म्हाका दिसना. म्हणटा आमी डिमांड करता सगळ्या स्टेक होल्डर सगळे लोक गांवचे आनी गोंयचे तशें सरकार तशें इगरज मेळून एक ओल्ड गोवाक एक बरो मास्टर प्लॅन तयार करचो जो सगळ्यांक फायदो पडटा तसो. देव बरें करता समीर. आयज आमचे गोंयचे सायबाचे फेस्त आनी ह्या दिसा हांव गोंयच्या सायबाक नमन करता वंदन करता. आनी आज हांगा ह्या वाठारान आमचे सगळे ओल्ड गोवाचे रहिवासी आनी बाकीचे आनी खंयच्यान आयिल्ले सगळे ग्रामस्थ हेंच्यांनी आज एक कँडल मार्च हो कार्यक्रम दवरलो. आतां कँडल मार्च म्हणजे पीसफूल मार्च. आतां ही अत्यंत गरजेची आसा कारण आमी गोंयभर आज पळयता चित्र की गोंय पेट्रोल आसा. वेगळ्या वेगळ्या इशूंचेर गोंय पेट्रोल आसा. गोंयचे लोक रस्त्यार येवपाक लागलेले आसा. तातूंतले तातूंत आमकां खबर आसा की ह्या वाठारांत जो आमचो ओल्ड गोवा जो वाठार आसा तो वाठार फाटल्या दिसांनी खंय तरी ग्रेटर पिडयेन घालपाचो प्रयत्न जालो. आनी तो प्रयत्न जाल्या नंतर
आमी पळयले की गोंयभर ताका विरोध सुरू झालो. आता गोंयभर विरोध तेजे सुरू जावपाक कारण म्हणजे कितें, आमचो गोंयचो साहेब हांगा रावता, हांगा हें पवित्र स्थान आसा, ह्या गोंयच्या साहेबाक सगळे जाती धर्माचे लोक हांगा अर्घा ओंपपाक येता, ताका नमन करपाक येता, ताजो आशिर्वाद घेवपाक येता. त्या खातीर हो वाठार जरी आमी ह्या रहिवासी जे हांगा आयिल्ले आसा तेंचो जरी आसलो, तरी हो वाठार हो प्रत्येक गोंयकाराचो, कारण गोंयकाराचे हांगा आशेचें स्थान आसा. हांगा गोंयकारांचे प्रत्येक गोंयकाराचे हांगा श्रद्धेचे स्थान. त्या खातीर ज्या वेळार हांगा हो भाग ग्रेटर पिडियेन घालपाचो प्रस्ताव ओल्ड गोवा पंचायतीन गव्हर्मेंटाक धाडलो, त्या वेळार खंय तरी प्रत्येक, म्हाका दिसता गोंयच्या ओल्ड गोवा वाठारांच्यानूच न्हू तर प्रत्येक गोंयच्या वेगळ्या वेगळ्या वाठारांच्यान ताका विरोध सुरू जालो. आतां त्या वेळार मागीर गव्हर्मेंटाक एक म्हाका दिसता खंय तरी डिसिजन घेवचें पडलें की जें कितें जातलें तें खंय तरी अत्यंत वायट जातलें, कारण हांगा ही जें आमचें पवित्र स्थान आसा, हांगा खुबशे लोक, हांव म्हणिना की गोंयचेच लोक, भारतांतले लोक न्हू जगांतले लोक हांगा देवाचें दर्शन घेवपाक येता, आमचे गोंयचे साहेबाचें दर्शन घेवपाक येता. पूण अशा पवित्र स्थानान हें ग्रेटर पिडियेन घालप हें अत्यंत चुकीचें. हांव तेजेर चड उलयना कारण आमचो सरपंच जो निळकण बोमकर तेजें हांव कौतूक करतां, कारण म्हाका दिसता ज्या वेळार ग्रेटर पिडियेचो इश्यू येयलो त्या वेळार तो ह्या आमचो ओल्ड गोवा पंचायतीचो पयलो पंच उघडपणी त्या विरोधाचे ताणें उलोवप सुरू केलें. आनी तेणी खरें म्हणचे जाल्यार लॅटरूय आपलें एक पर्सनल वैयक्तीक लॅटर दिलें की आपलो विरोध आसा म्हूण. त्या खातीर अशें आज ही जी परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा त्या खातीर हांव म्हणटा की खंय तरी सरकारान गांभिर्यान हेचेर विचार केलो आनी तो धरून तुरंत प्रस्ताव रद्द केलो. आनी आमकां दुसरो जो इश्यू आसा तो म्हणजे हांगासरलो मास्टर प्लॅन, तो आमी खूब वेळा फक्त पेपरार आयकता, कारण मास्टर प्लॅन हो फक्त आमी आयकपाकूच आयिल्ले आसा, पूण खंय तरी तो प्रत्यक्षान जावप हें सगळ्यांत म्हत्वाचें आसा. कारण मास्टर प्लॅन जाल्या नंतर हांगा खुबश्यो गोश्टी वेवस्थीत जातल्यो अशें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आनी प्रामुख्यान आज आमी म्हणटा की हांगा आमचो कचरा प्रकल्पाक आमी सातत्यान, आतां गोंयकारांतले आमी, म्हाका दिसता ह्या वाठारांतले सगळे रहिवासी सातत्यान कित्येक वर्सां विरोध करता. हांव ज्या दिसा मायकल लोबा आमचो तो ह्या प्रकल्प ताचे अंडर येता, ताची मिनिस्ट्री अंडर येता, तेणी एक सुंदर बायट दिली ज्या वेळार ग्रेटर पिडीए आमची हांगा ओल्ड गोवा ग्रेटर पिडियेन घालपाचो प्रस्ताव केलो, त्या वेळार मायकल लोबान स्वता म्हटलेलें आसा की अशा पवित्र स्थानेन ही जी स्थान आसा तें आर्कोलॉजिकल जें आमचें एक पवित्र स्थान, त्या ह्या वाठारांत अश्यो काँक्रीट बिल्डिंग्यो येवपाची गरज येवंक जायना. आनी त्या खातीर हांव म्हणटा की ज्या वेळार तुका बिल्डिंग्यो येवंक जायना म्हणटा खरी बरी गोश्ट, पूण अशा ह्या पवित्र स्थानेन तूं घाण कित्याक हाडटा? कारण ही जी आमची गोंयच्या साहेबाची पवित्र स्थान आसा, ह्या पवित्र स्थानेन तुवें घाण हाडपाचो विचार सुद्दां करप ना. म्हाका दिसता खरें म्हणचे जाल्यार मायकल लोबो शूड बी द फस्ट पर्सन टू ओपोज दीस गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट, कारण हे पवित्र जागेन आमी इतके लोक, आतां ह्या वाठारांतले लोक, हांव वाठारांतलेच म्हणना की सगळे म्हाका दिसता सरावंडींग भागांतले लोक खुबशे वर्सां जाली ताका विरोध करता. त्या खातीर हांव विनंती करतां की जशें तुमी ग्रेटर पिडियेच्या बाबतीन तुरंत निर्णय घेतलो की खंय तरी कॅन्सल करपाचो निर्णय घेतलो गव्हर्मेंटान, आज गरज आसा की तुमी इमिजिएटली ह्या वाठारांत जो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट घेवपाचो आसा तो तुरंत रद्द करचो अशें हांव तुमचे कडेन मागतां. आनी म्हाका खात्री आसा की गोंयचो साहेब हे सुद्दां तुमच्या तकलेन घालतलो आनी हे कॅन्सल, हो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट आसलो तो कॅन्सल करून घेतलो अशी म्हाका खात्री आसा. सगळ्यांक देव बरें करूं. आजच्या ह्या पीसफूल प्रोटेस्टांत हांगा सहभागी सगळे म्हजे ओल्ड गोंयचे भावान आनी भयणांनो आनी तशेंच पत्रकार मित्रांनो. हांगा ओल्ड गोवान एक दोन तीन विशय हेचे पयलीं खूब मोठ्या हाजेर ताजो विरोध जालो आनी जायत आसा कितलीशींच वर्सां. तातलो पयलो विशय जो आशिल्लो तो आसा गार्बेज प्लांट. आतां हें जें गार्बेज प्लांट आसा तेन्ना ओल्ड गोवा जेन्ना आमी एक हॅरिटेज सायट म्हणटा आनी ओल्ड गोवा जेन्ना आमी इतक्या सगळ्या देवांची भूमी म्हणटा, चर्चीस आसात, देवळां आसात, अशा सगळ्या पार्श्वभुमीचेर असो प्लांट हांगा हाडप हें खूब चुकीचें आशिल्लें. आनी ताका लागून आज कितलीशींच वर्सां हांगच्या नागरिका कडल्यान, आमच्या सगळ्यां कडल्यान त्या प्रोजेक्टाचो विरोध जायत आसा. आनी त्या माध्यमांतल्यान आमी आनी ह्या सगळ्या ह्या हांगच्या नागरिकांनी खूब प्रयत्न केल्ले आसा आनी त्या हातूंतल्यान म्हाका अशें दिसता की सरकारान हाजेर गांभिर्यान विचार करपाची गरज आसा की हो जो गार्बेज प्लांट आसा
तो हंगा हाडपाक जायना हाचेर पावलां उखलपाची गरज आसा. आनी ह्या तातूंतल्यान काही काही जे प्रयत्न आसा ते म्हजे कडल्यान पर्सनली आनी म्हजे जे वडील आसात तांचे कडल्यान श्री श्रीपाद नायक तांचे कडल्यान सुद्दां प्रयत्न जाल्ले आसा. आनी तशेंच ह्या ह्या ओल्ड गोंयचे जे नागरीक आसा तांची युनिटी जी आसा आनी ताका लागुनूच म्हाका अशें दिसता की ह्या प्रयत्नांक खंय तरी फुडें वचून यश मेळटलें. दुसरो जो विशय आशिल्लो तो म्हणटा तो जो हो ओल्ड गोवाचो जो पार्ट आसा तो खंय तरी पिडियेन घालपाचो एक प्रयत्न हेच्या पयलीं जालो. पण ह्या सगळ्या लोकांच्यो भावना लक्षांत धरून तो सरकारान तो रद्द केल्लो आसा आनी ताका लागून तांचे सरकाराचे पयलीं म्हणल्यार आभार मानता. आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान ओल्ड गोवा आमकां फुडें व्हरपाक जाय, ओल्ड गोवाचो विकास जावपाक जाय जाल्यार ह्या सगळ्या हांचो विचार करून म्हळ्यार हेरिटेज सायट आसत किंवां बाकी सगळे विशय आसत ह्या सगळ्यांचो विचार करून एक मास्टर प्लॅन. खूब वर्सांच्यान आमी मास्टर प्लॅन म्हूण आयकतात पूण तो प्रत्यक्षान हांगा इम्प्लिमेंट जायना तो बेगींतल्या बेगीन सरकार करतले अशी आमी आशा धरता. आनी त्या बाबतीन सरकारा कडेन आमी प्रयत्नशील आसतले की ते बेगींतल्या बेगीन आमी करून घेवपाक. आनी ह्या सगळ्याक लागून म्हाका अशें दिसता की ह्या ओल्ड गोंयचे नागरीक जे आसा जे सगळे हांगा वोटर्स आसात हांगा हांगचे स्थायीक जाल्ले लोक आसात ह्यांची युनिटी म्हत्वाची आसा आनी ती फाटली कितलीशीच वर्सां तांणी दाखयल्ली आसा हेच्या फुडें दाखयतले. आनी ह्यांच्या ह्या सगळ्यांच्या बळाचेर आमी जो आमचो हो उद्देश आसा तो सरकाराच्या मार्फत आमी करून घेवपाचो प्रयत्न करतले आनी तो जातलो हातून म्हाका मात्तूय दुबाव ना. आनी इतलें सांगता आनी म्हजी दोन सोंपयता. धन्यवाद. हांव जावन आसा जुली आग्यार गोंयचो एकवटाचो दूख भोगता की सरकार कसले प्लॅनिंग करता इतले म्हत्वाचे गांवांत हो जावन आसा हेरिटेज वर्ल्ड रेकग्नायज हेरिटेज आनी हितून सरकारान कसलो प्लॅन करपाचो जसो हो आमच्या फुडाराक फुडले पिडकेक सांबाळून दवरपाचो असले आयज काल सरकार लोकांचे सेंटिमेंटा कडेन खेवता ते लोकांनी फुडें फुडें सगळें बंद करपाचें सरकारा कडेन सांगपाचें हें करपाचें क्वेश्चन करपाचें तुमी आमकां एक क्लियर कट प्रोग्राम प्लॅन सेट करून दिवचो देव बरें. See, I'm here as a citizen and when I got this invitation on WhatsApp, I said, wow, this is amazing. Because to me, I'm looking at this more from a constitutional and planning perspective. You see, we've got the constitution clearly has schedules. There is a central list where things like defense are decided upon, a state list where things like agriculture are decided upon, a concurrent list like heritage. You know, we have centrally protected heritage, state protected heritage. And we also have what many people don't know called the 11th schedule, which is the panchayat list, which came in the 73rd and 74th amendment of the constitution. And that gives the Gram Panchayat and mainly the Gram Sabha power to decide development planning. And so I've just been following this in the news. And I felt that it was quite an amazing use. First, it was a betrayal of the 73rd Amendment, the power given to the Gram Panchayat. Because without the Gram Sabha, they declared this area from a top-down perspective. And now we have such a brilliant thing where the citizens themselves have come together. So many voters and residents of Old Goa, they have come together and they are demanding for their rights to develop, which is really, really amazing. And all I want to say is I congratulate the proud citizens and villagers of Old Goa. I'm coming as an outsider, but I live in Neora, where my own village is being imposed now by a top-down approach of at least developing a highway there, where according to me, in my planning background, that is not necessary. So I really hope that more and more villagers in Goa demand their rights to develop, demand things that are pending for a long time. I think said very nicely about how in the central government they amended an act in 2010 wherein there are certain restrictive boundaries around heritage. Those boundaries have not been declared in any government plan that are in operation right now.
It's been more than 10 years since that amendment, and the government have not updated their files. So it's about time that the citizens step up and fight for their rights that are given to them under the constitution. Thank you. God bless. God bless.